रुपया घेऊन आयल्या चिटचॅट तियात्र रोजमी राखुया. चिटचॅट तियात्र ही कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. इश्टानो, आयज रवींद्र भवनान जो तियात्र हांगासर चालू आसा तो जावन आसा किंग ऑफ ट्रिपल सेंच्युरी. आमचो बाब मिलिंद बांदार दाखयल्या उपरांत आपले सुपरहीट तियात्र जशे परी सुकुरिना तशेंच जायते आतां तो दाखयता. ह्या सिजनाचो ताचो बऱ्यांतलो बरो तियात्र विस्वासान गात. तर चलात, वेळ आनी कित्याक पिडार करुया, येयात आनी आमी मेळोया ताच्या तियात्राच्या वांगड्यांक आनी जाणून घेवया डायरेक्टर तुमकां कितें सांगूंक सोदता पळय तो. चलात तर. ट्रिपल सेंचुरी मिलिंद बाजारात ताच्या सांगती तुमकां सगळ्या काळजी जातल्यान माई मोगाचो येवकार दितात आनी सुरू करता त्या सिजनाचो नवो शो विश्वासान घात. किंग ऑफ ट्रिपल सेंच्युरी मिलिंद बादार आयज आमच्या सांगाताक आसा. मिलिंद बाब, येवकार तुका आमचे हे कार्यावळीन. आनी ह्या सिजनाचो तुजो तियात्र विस्वासान घात, कित्याक चिंतलें पयली सुवातेर तुवें विस्वासान घात हो टॉपीक तुज्या मतीन कसो आयलो? हो टॉपीक लेटस्ट टॉपीक जावन आहा, कित्याक हो जायते चेडवां मोगान पडटाय आनी तेन्ना चेडे तांकां धमकी दिताय आनी कितें वायट बरें घडलें जाल्यार भुरगें जल्मता कुसव्यांत, तेन्ना ते भुरगे तांकां सोडून वयताय. देखून हांव एक वस्तोर एक वालोर दाखयला, कित्याक भुरग्याचो जीव काडिनासतना भुरग्याक साल्वार करून ह्या संवसाराचो उजवाड दिवंक. देखून हो उजवाड शेवटाक पासून कसो आसा तो लोक पळयतलो म्हूण हांव आशेन रावता. जशें परी आमी जेन्ना हांगासर आयली, सगलो दर एक एक्टर तुजो कांद मारून हो वावर कोत्ता, हो तियात्र फुडें व्हरोंक जायते जाणांचो आसपाव आसा. म्हणटकूच जरी तर तुका हांवें विचारलें, लोक ह्या तियात्रांतलें तुजें कितें घेवन घरा वेतलो जाल्यार तूं कितें सांगता? लोक ह्या तियात्रांतलें बरें आसा तें घेवन वेतलो, कित्याक शेवटाक सासपेन्स आहा. कित्याक जेन्ना हो तियात्र तो भुरगो पळय सोडून वेता न्हय, तो एक्सिडेंट जावन लास्टाक तो भिकारी जाता आनी भिकारी जावन शेवटाक तो सोडून गेलोले तेच चेडवाक आदाराक पावता, पूण ताका खबर आसना हो मनीस शेवटाक आपणाक पावलो म्हणून. मिलिंद बाब, ओपाऱ्यांचो राजा म्हणल्यार जाता तो, म्हणटकूच कितल्यो ओपारी लोकांक आयकोंक मेवतल्यो ह्या तियात्रान? ह्या हातूंत चड ओपारी हांवें घालूंक ना, पूण फिलोजॉफिकल हांवें घातल्या डायलॉग. आनीक चड घातले जाल्यार न्ही लोकांकूय त्या काना वयल्यान वयताय, कित्याक हो तियात्र हांवें दिस्तूच मांडावळीन बसयला, लोकांक मानता तसलो केला. आनी म्हाका दिसता हो जेरूल म्हजो वावर लोक मानून घेतलो आनी दुसरोय हो लोक पळय पळोवंक आयला तो दुसऱ्या लोकांक सांगोन दुसरे पावटी ह्या ह्या म्हयन्याचे 30 तारखेर सांजच्या 7:30 वरांचेर हो तियात्र हांगासर जातलो. ओके, निमाणे सुवातेर विचारूंक सोदता, जेन्ना तुजो ओपनींग वाचता, जायते पावटी ओपनिंगाचो वेगळो कॉन्सेप्ट घेवन येता तूं, हे पावटूय दुसरे भाशेन हाडला कित्याक? ओपनींग कांतार जालें म्हणटकूच सिनी वायज तूं दाखयता, म्हणटकूच हें तुज्या मनांत कित्याक येता? म्हजें चोय, हांव ल्हान आसतना खेळ बरयतालो आनी आमी स्टार्ट टू एंड मूळ आनी ताळ आमचो दाखोवपाचो कायदो आसा. म्हूण म्हजो जेन्ना स्टार्ट टू ताळ तर हें मेवना जाल्यार म्हाका बरें दिसना, कित्याक हो संदेश लोकांक आमी दितात, बरी मॅसेज दितात, ती मूळ आनी ताळ लोकांक गमोंक जाय हाचेरूच मॅसेज आसा. आनी मॅसेज लोकांक सुदरोवंक आनी लोकांक जाणा जावंक ही आमी मॅसेज दिवंक आमी लोकांक फुडें घालतात. मनशाचे कुडीन मोड आसा म्हणून मनशान आपल्याक जाय ते रस्ते आपणावप सारकें न्हय. हो फुडाराचो बांदपास न्हय, पूण फुडाराचो बांदपास काजाराचो सातवो साक्रामेंत. कृष्णा, इतल्या बेगीन काजाराची तयारी कशी जातली? देखून भशेन करून येलो घेतली आमी सुदांक जाय. विस्वासान गात, मिलिंद दे बांदाराचो हो तियात्र, हाचो एक कलाकार आमच्या सांगाताक आसा, आमचो डॅडी, सगोट लोक ताका वळखता. येवकार डॅडी तुका आमचे कार्यावळीन. विस्वासान गात ह्या तियात्रा वयर तुका कितें सांगोन दिसता? हांव कितें जाय ते ताजे तियात्र नाचला. हो विश्वासान गात तेजे तियात्र सदांच डायलॉगाचे एक्टरांक हे प्रॅक्टीस करपाक बरे त्रास पडटात, पूण तेगेलें बरोवपाक सदांच उरता आसता. आनी सांगपाचें म्हणल्यार जायते तियात्रिस्ट तेज्या हितून आसात. हांव कितें सांगचें म्हणल्यार हो ताजो दुसरो शो, एक शो हिंगा कांदोली जाला, हो आतां दुसरो. म्हळ्यार मागता असो तियात्र लोकांक पळोवपा जाय. लोक आमचे गोंयांत कितें जालां, दोंगरार एक इंदूर पडटा मोत्ता, पूण तो चोयता जाल्यार ताका तो वाड मारता वचून वाग मेला म्हणून थिंग पय वयतच पयल्यार कवता तो वाग हो इंदूर तो. ते भशेन आमच्या लोकांचें जालां सारकें न्हय, तशें जालें तशें जावपाक जायना. तियात्र म्हणलेलो जायते देसपेस करून पालकार हाडटात आमच्या लोकांक. सगल्यांचे तियात्र जाता तितल्यांचे तियात्र पळोवपाक जाय आनी तांकां सपोर्ट करपाक जाय. आनी तियात्र पळयना जाल्यार मागता तुमी आसात जाल्यार आमी आसतली. आमी वावर रांदलो एक हॉटेलार आयले आनी ते जेवण कोण येयना जाल्यार ते कुसतले. ते भाशेन आमी तुमचेर पातयेन आमचें आदन शिजता स्टेजीचेर तुमचेर तुमचेर पातयेन देवान तुमकांय बोलाय दिवची आनी तुमचीय बोलाय आसल्यार तुमी आमचे तियात्राक घेतले देवा लागीं मागता तुमकांय आनी आमकांय देवान बरी बोलायची आनी हो तियात्र जाता थंयसर लोकांक पळोवचो. पयले गोंयची नीट आयल्या आमच्या गोंयच्या कायद्याची, कित्याक नीट सारकी करिना किर्मिदो क्रिस्तांची. हेदी मुक्तता बोगसता सागवादी तर दुडवाची, जर खंय पेजेर रडटा तरी मुमणी तियात्राची. एक ओपार आसा जाचो जबाब तुवें दिवचो पडटलो. ओके ओपार, फातरार नाचता पूण सोरयेर लांबता, कितें तें सांग. खबर ना. Alright, thank you so much. फातरार नाचता सोरयेर लांबता, कितें जावपा जाता? नको. Alright, thank you so much. फातर नाचता सुर्य लांबता, स्वरूप काय जायना, सुकणें काय जायना. बरें आयज जायना. आयज क्लू दिता तुका हांव. तूं हांगा गायला तें कितें? सूट. आनी सूट घातला न्हू पळय, सूट. कितें सूट न्हू? सुटा दुसरें उतर आनी कितें आहा? सुटाक सुटाक दुसऱ्या उतरांनी आमच्या भाशेन कोट म्हणटाय न्हू. ऑलरायट, ओके. ताच्या बोगोर आंगा घालता पळय ताका आमी कितें म्हणटा? ताच्या बोगार बानयान भितरलें, हय ताच्या बोगोर. एक उतर सांग हें सगळ्यांक. हय बानयान. ना एक उतर तुजें सगळ्याक तुजें म्हणल्यार कोट बांदयान ताका एक उतर कितें? म्हजें पण बानयान बानयान रोप रोप. करेक्ट. सो आन्सर रोप, कपडे. रोप. फातरार नाचता सूर्य कितें जावपाक शकता? कितें कितें आतां उगडास कितें जावपा स्वरूप स्वरूप जावपा ना. फातरार नाचता सोरयेर लांबता. फातरार नाचता सूर्य लांबता, बर्ड कसलें जाल्यार बर्ड आसूं शकता ना. आनी एकूच चान्स उरला. फातरार फातरार नाचता सूर्य लांबता, सूर्य लांबता. माकोड. देव बरें करूं. Thank you Melvin बाब. चिटचॅट तियात्र कार्यावळीन येवकार तुका. आनीक विस्वासान गात ह्या तियात्रान तुजी भुमिका कितें? हांव स्टार्टींग हिरो आसता. आमगे कार्मीन बाय आहा, सो ताका विश्वासघात कोत्ता आनी मागीर म्हगे हालत हांव भिकारी आसता आनी बरो बरयला मिन्नान रोल, सो बरो आहा, म्हाकाय लायक जाला. कितलो आशेन रावता तूं जेन्ना you know एक मेन रोल जेन्ना तुका मेवता आनी कितलें चॅलेंजींग तुका आसता हो मेन रोल करून दाखोवपा लोकांक? अशें वयर सकयल जाता, अशें डायरेक्टरूय सांगता हे भाशेन करपाचो, पूण जायते फावट कितें म्हणटा आमी आमकां जाय ते भाशेन करपा जाय ना, तशें करून आसना तें, पूण डायरेक्टरा जाय ते भाशेन आमी करपा जाय. म्हाकाय तशें दिसतालें की तें म्हाका जाय ते भाशेन हांव करता म्हणना, पूण डायरेक्टर सांगता ते भाशेन करपा जाय. पूण फस्टूच हांवें 100% दिल्लें, सो डायरेक्टरा लायक जालां. मुखावयल्या लोकांक चोवपाचें आनी सांगपाचें. आज काजाराचो सातवो साक्रामेंत. कृष्णा इतल्या बेगीन काजाराची तयारी कशी जातली? देखून भशेन करून येलो घेतली आमी सुदांक जाय. हे भशेन करप म्हणल्यार आमचें क्रिस्ती धर्मान. तूं तयार ना म्हाजे लागीं काजार जावंक? ना, हांव तयार ना तुजे लागीं काजार जावंक. तुजे लागीं गोड तें तूं कर. ऑलरायट, विस्वासान गात ह्या तियात्राचो आनीक एक मुखेली म्हज्या सांगाताक आसा आमचो बाब वितोरीन. येवकार तुका चिटचॅट तियात्र कार्यावळीन. वितोरीन बाब, विस्वासान गात ह्या तियात्रा वयर तुजे भुमिके वयर तुका कितें सांगो दिसता? म्हजे भुमिकेर म्हाका दिसता ही भुमिका म्हाका करूंक बरी दिसता, कित्याक म्हाका कॅरेक्टर रोल चडशे आवडटात. सो म्हाका आतां ताणें आमच्या डायरेक्टरान हो मेन रोल दिला, पायचो रोल हांव करतां. म्हज्या बरोबर आमचें कार्मीन आसा, आमचो मायरन, मॅक्सी आनी शिना आनी हांबटूय तितून कॉमेडी करता. So I am happy with that thing. म्हाका बरी खुशालकाय भोगली. ह्या तियात्रा उद्देशी लोक कितें घरा घेवन वेतलो अशें तुका दिसता? म्हाका दिसता हो तियात्र पळोवन लोकांक कितें तरी एक मॅसेज मेवतली, कित्याक अश्यो मॅसेज्यो घडटात न्ही ह्या ज्या समाजान, तेच परी ताणें हो तियात्र बरयला. जावन आपलो एकवटाचो घराबो बांदता. तिच्या कुसव्यांत भुरगें आसतना हो दोयाल काजाचो मनीस आपलो एकवटाचो घराबो बांदता, आपलो एकवटाचो घराबो बांदता, आपलो एकवटाचो घराबो बांदता. आनीक एक अपकमींग टॅलंट आयज आमच्या सांगाताक आसा, बाब मायरन आनी तियात्र विस्वासान गात ह्या तियात्राचो एक वांगडी तूं. म्हणटकूच जेन्ना सिनियर कलाकार तुज्या सांगाताक आसा, एक्सपिरियन्स कलाकारा बरोबर तूं एक्टींग करता तेन्ना तुका कितलो सहकार मेवता? बरो सहकार मेवता. Okay, is it the first time ह्या तियात्रान पयलीं खंयच्या तियात्रान आसलें? ना, पयल्या जायत्या तियात्रान नाचला आनी हांवें म्हज्या स्वताचे तियात्रूय दाखयले. दोतोराशी वचोन ट्रिटमेंट घेतला आनी दोतोरान सांगला भुरगे जल्मात हाडून कसलोच प्रॉब्लम ना. व्हेरी गुड. पूण मातसो डिफेक्ट आसा म्हणून आमकां ट्रिटमेंट दिला. ऑलरायट, आमच्या सांगाताक आसा आमचो बाब मॅक्सी. येवकार तुका आमची कार्यावळीन. आनीक मिनीन दे बांदाराचो हो तियात्र विस्वासान गात ह्या सिजनांतलो एक you know message घेवन लोकांक घरा वेता पळय तसलो तियात्र. म्हणटकूच तुका तुजे भुमिके वयर ह्या तियात्रा वयर कितें सांगचें? म्हजी भुमिका म्हणजे हांव एका भावाचो रोल करता आनी त्या घरान त्या तियात्रान हांव एक पोस्को कसो आसता. त्या घरान कितें वायट घडटा तें सुद्दां हांव वावुरता. जायते फावटी किंग ऑफ ट्रिपल सेंच्युरी म्हण तो नांवान वेता, म्हणटकूच तूं जाणा तेज्या तियात्रान ओपारी चड आसता, म्हणटकूच तुका सगल्यो ओपारी उगडास आसा? चडश्यो ओपारी आनी डायलॉग हांवूच म्हणटा, ती तो म्हाकाच दिता. आनी ताचें बरोवप मातशें उंचल्या मोलाचें, ताचें उंच आनीक एक्टराक तें शिकोवंक जायतें आवड लागता. ओके, जायतीं वर्सां ते आयज मेरेन तूं रोल करीत आसा आनी सगल्या रोलाक तूं जस्टीस करता, म्हणटकूच एक रोल तुका दिलो म्हणटकूच तूं ताचें प्रेपरेशन कशें करता? म्हाका स्क्रिप्ट दिली म्हणटकच हांव पयलीं स्क्रिप्ट डायरेक्टराच्या तोंडांतल्यान आयकता, ते डायलॉग डिलिवरी कशी जावंक जाय पळय ती. आनीक म्हाका जरी म्हाका ते डायलॉग डिलिवरी आवडोंक ना जाल्यार हांव म्हाका जाय ते परी ती डिलिवरी करता. आनी जर तुज्या खुशालकायेच्या दिसा तुका भेट दिवंक हांवें झाडार जर ह्या झाडाक उदीक घाली जाल्यार तें झाड वाडून व्हडलें जाता. उपरांत त्या झाडाक फुलां फुलता आनी तीं पुरपुरीत फुलां ह्या गोराब्याक उजवाड दितात, सुरपायचो उजवाड दितात आनी गोड सगळें शांतीचें आनी आस्ते मुखार करूंक सोदता. तशेंच ते वस्तुरी काजार जावन घरान येता तेन्ना ते वस्तुरीचें जिवीत ह्या झाडा परी जावंक. कोंकणी पालकावेलो आमचो फामाद कॉमेडियन बाब हांबट येवकार तुका चिटचॅट तियात्र कार्यावळीन. विस्वासान गात ह्या तियात्राचो एक वांगडी तूं, म्हणटकूच लोकांक हांसप कितलें डिफिकल्ट? स्टोरी काडपाक एकदम इजी, पूण कॉमेडी काडूंक भरपूर भरपूर चिंतचें पडटा आनीक भरपूर कास्तिकूय जाता. एवरी टायम शो काडटा तेन्ना दुसरी दुसरी लोकांक कॉमेडी दाखोवंक जाय. It is sad, one of the bright आमचे व्हडले मनीस शिकणारांनी की हांसोवंक डिफिकल्ट पूण लोकांक रडोवंक इजी म्हूण. पूण देवा केलें एक देणें म्हाका. I have not done any professional course as far as acting is concerned, nothing. It was my school time. म्हजो principal, I was studying in Holy Spirit here in Margao. तेन्ना फादर कायतान आसलेलो आमचो कोण तो वायस प्रिंसिपल. आनीक that time the SCC was on 11th standard. आतां तेमी देंवोवन देंवोवन आतां 10th केली. आनीक सो फेरवेल जातालें भुरग्यांक, ते 11th जालें म्हणटा ते भायर वयताले मागीर कॉलेजीन वचोंक. सो तो सदां एक शो करतालो आनी धाकलें गॅदरींग करतालो फेरवेल पार्टी म्हूण for the students of 11th standard. So तेन्ना हांव कॉमेडी करतालो आनी ते तेजे वरी बीन when I pass my 11th and I went out for further studies, म्हाका ऑफर येयली रुजारीची. Not Roger Rodrigues but Roger Dias म्हूण आसलो त्या तेंपार आनी हांवें प्रोफेशनल स्टेजीर तेजे बारा शो केलो. The very first show was a grand hit, चूक हांवें हात घाली म्हूण म्हाका सदांच. He was there, आमचो daddy C D Silva was there with me. आनीक हांवें जेकबाक चायल्ड आर्टिस्ट म्हूण वयलेलो त्याच शोआंत म्हज्या बराबर, आनी म्हज्या बराबर कॉमेडी करतालो आमचे फामाद त्या तेंपाचे आर्टिस्ट क्रिस्ता आनी ताजो घोव मिलाग्रीस म्हूण, मिलाग्रीस म्हज्या बराबर कॉमेडी करतालो. सो लायक that जालें, एक दोन वर्सां केलो. आनी हांवें 1972 हांव गाल्फाक गेलो. 1972 चोवपाक यंग दिसता जायत आतां, but I am quite aged now. I am very close to 69, but God has given me this strength and this looks as a young. That is the grace of God. For what reason I don't know. Congratulation, thank you. आज रात तुमगे सगलो हें कारभार करपाक आनी कितें हें तें तयारी करपाक हांव आहलो आनी हांव मामा आनी म्हणटा आनी आज सायडी मात कुशी दवरला. Anyway, no problem. Happy wedding anniversary. More than happy congratulation, jubilation, salvation, collaboration आनी एकट्या वर्सा तुमगे जावं भुरग्याचें पॉप्युलेशन. हो जाणाचा आमचो व्हडलो पूत. शी, केसो चेहरे, केसो उदाहरण दिलते, केसो एग्जाम्पल दिलते. एग्जाम्पल दिवपाक एकदम बरो आहा तूं. आं, काजार जायना हांव कार सोडा, कितें जालें काजार, कित्याक जायना गरजे वस्तू न्हय. एक उतर दिता आनी तें उतर जावन आसा ऑमलेट. तुवें तें कंटिन्यू करपा जाय, बंद जावपा उपकारना. Okay, your time starts now. Omelette. पाव, रस आमलेट, उकडलो ताजें आमलेट, काबार. देव बरें करूं. Thank you so much, all the very best. रोस आमलेट, चिकन आमलेट, उकडो तांतयां आमलेट, मसाला आमलेट, तिखी आमलेट, सगळें आमलेट आमलेट. आनी लास्टाक आमगे गाडयाकूय हे आमलेट खावपाक. Thank you, thank you so much. Omelette, omelette, omelette. Omelette कितें करता? ऑमलेट आनी कितें करता, तुका एनर्जी दिता. खायली म्हणटकच जायते फावट एसिडिटीकूय पडटा आनी केन्ना गॅस्ट्रीक गॅस्ट्रीक गॅस्ट्रा गॅसीचे गॅस्ट्रिटाकूय पडटा. Omelette, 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 omelette. देव बरें करूं. Alright, after a break Sheena is back अशें म्हणल्यार जाता. कशें दिसता जेन्ना तियात्रान तूं नाचता, लोक तुका मेळोंक येता, लोक तुजी भुमिका वाखाणटा तेन्ना? ऑफकोर्स बरें दिसता. जेन्ना कोणूय वाखाणटा तेन्ना जिवाक जायते बरें दिसता आनी जायती जाण करेक्ट कोत्ताय तेन्नाय आनी बरें दिसता, because they know I have a capacity, देखून they are correct अस. सो आनी बरें कोत्तलें म्हणून अशें जिवाक भोगता. तियात्रा कडल्यान पयस आसलें तेन्ना कितली दूख जाली आनी कितली उमेद आसली तुका परत आपूण येवपाक? तियात्रान हांवें ब्रेक घेतलेली for 1 year and 6 months. मागीर जायतो उगडास येतालो, फेसबुकार दिसती पडटा आनी हें तें हें तें जायते. मागीर चल कॉमेडियन अनितान म्हाका ऑफर हाडलो. हांवें म्हणलें, मागीर घोवाक सांगलें मोजसाक, ताणें म्हणलें वच बाबा. फकत 7, 8, 9 म्हयन्याचो आसलेलो आनी जायतो मीस केलो हांवें तियात्र. I swear, न्हेसप आनी मेकअप करपाचें सगलें. विस्वासान गात ह्या तियात्राचे वांगडी तूं म्हणटकूच लोकांक कितें सांगूं दिसता तुका? विस्वासान गात म्हणजे म्हाका कितें दिसता, हे तियात्रा वयर तुमी येवन खूद एक्सपिरियन्स करचो. आमी कितें तुमकां मॅसेज दिवंक सोदतात ती पर्सनली जर तुमी म्हाका ह्या टॉपिकाचेर विचारतात जाल्यार म्हज्यान सांगपाक जाता की आमी जायतें मनशाक बरें करतात, बरें चिंततात, तो मनीस आमकां घात करून वयता. ताका थोड्यांक जायते मनशांक मनीसपण आसना, खंयसर तरी मनीसपण तुमचें दाखोवंक जाय अशें म्हाका दिसता. आतां म्हजें आयकात. देवान संवसारांत रचतना एकामेकाक सांगात येवन जोडप्याच रचली. जेन्ना देवान मडब रचलें त्या मळबार ताणें नखेत्रां रचली आनी जेन्ना देवान जमीन रचली त्या जमनीर ताणें झाडां रचली. आमकां भुरगीं जल्मोंक ना म्हणून आमी दुखी नात. म्हजी चिंतना म्हाका सांगतात आमी एक दीस चेरून आवय बापूय जातले म्हणून आनी आमच्या घराब्यान काडून उप्रासला थंयसर सुर्या पोरसतलो म्हणून. सुक्या पिंजऱ्यान घालून दोनी मोगान ताका पोसता, आपल्याची सेवा केल्या म्हूण दोन्या विस्वासी आसा. देवा. मनशान गिन्यान दिवन हें चिंतप तांचें नासता. मनीस हरवार मरोना पूण स्वर्गार आसा दिसता. ऑलरायट, आमच्या सांगाताक आसा आमचो मिमिक्री आर्टिस्ट बाब अमरेश कामत. पयलीं सद्याक चिटचॅट ह्या ते कार्यावळीन येवकार तुका. आनीक तुजी कॉमेडी ह्या तियात्रान लोकांक हांसपा सारकी आसा, म्हणटकूच ऑपोजीट तुज्या हांबट आसा, कितलो सहकार तुमकां मेवता जेन्ना सिनियर आर्टिस्ट तुमच्या बरोबर आसता तेन्ना? सहकार फूल सपोर्ट हंबटाचो आहा. आनी पयलीं सद्याक this is my like dream comes true म्हणटा तेश करून सोंपोन पुरें जालां. एक एक पाट म्हाका दिसता हंबटा बरोबर हांव कॉमेडी करता तेन्ना हांव सोपनान आहा काय जाग आहा तें चिंतूंक पडटा. एक सोपोन अशें सिनियर आर्टिस्ट मुगे फेवरेट आनी तेजे बरोबर हांव सपोर्टींग आर्टिस्ट, तेजे बरोबर न्यू अशें म्हणल्यार जाता कॉमेडी आनी तो सारको खानमान वता. आनी स्पेशली कितें चुकलो जाल्यार म्हाका तापोवन करेक्ट करता. तापयत म्हणल्यार म्हज्या फायद्याक आं, तेका कांय फायदो ना तो म्हाका तापयलो म्हूण. म्हाका तापयता आनी म्हाका करेक्ट करता. तो तापयत म्हणजे मुगे लेडर अशी, लेडर ऑफ my success. Amresh बाब, जर तर हांवें तुका विचारलें तुका मिमिक्री करूंक आवडटा वो कॉमेडी करूंक आवडटा स्टेजीर जाल्यार कितें सांगता? तुवें आतां क्वेशन केलें त्या भाशेन बुफे म्हणल्यार चिकन हातलो मटन हातलो दोनूय आवडटा. ह्या तियात्रा वयर तुजे भुमिके वयर तुका कितें सांगूं दिसता? हे तियात्रा म्हाका डिफरंट मेळ्ळा, लायक एशें कोन्न हांबटा बारा करपा आनी आमरिसा बारा करपा म्हाका उमेद येता. एक मिमिक्री कोत्तो मनीस म्हज बरी आहा आनी हांबट तेगे म्हण तूं सांगो नाका, तेज बारा मुगे मुगे कॉम्बिनेशन बरो वयता सामकें. आमी एकमुकल्या हांसता, एकमुकल्या कितें सपोर्ट कोत्ताय, आमगे लायक गूड. म्हाका मुगे एक्सपिरियन्स बरो आहा कॉमेडी करपा तेगेल्या आर्टिस्टाक. Good night. ते मात चोयले म्हणटा धांवताय मागीर. ऑलरायट, झेवियर गोम्स म्हणल्यार सगळीं वळखता, वळख करून दिवची चड गरज ना, पूण झेवियर बाब येवकार तुका आमचे कार्यावळीन. विस्वासान गात मिरिंदे बांदाराचो तियात्रान तुजी कितलीं कांतारां आसा? आमची म्हजी दोन कांतारां आहा, एक सोलो आसा आनी एक त्रियो. जशें परी हांव सदांच जाणा आनी जशें परी हांव जेन्ना तियात्र पळयता तेन्ना एक बीट वाजलो, कांतार वाजलें तेन्ना झेवियर येता म्हूण आमकां रोखडेंच गमता. म्हणटकूच झेवियर बाब तुका विचारूंक सोदता, हे कांताराचे तुजे लिरिक्स ओ खाशेलेपण ओ कित्याचेर बरयलां तुवें आनी कित्याचेर आटापलेलें आसा? हे कांताराचे लिरिक्स हांवें बरयलां ट्युरिस्ट, म्हणजे ट्युरिस्टांचे वयर. आमच्या आतां गोंया फेमस म्हणटा न्हू आमी ट्युरिस्टाक, पूण फॉरेन फेमस पूण जायते म्हणे आहा म्हजेच पण म्हाका दिसता, कित्याक हांव थोडेच गांव भोंवलां ट्युरिस्ट कसो गेला, ट्युरिस्ट कसो भोंवंक गेला. आनी कंपेर टू कोशी जाल्यार न्हू आमी खूब फाटीं आहा हें दिसता म्हाका, म्हाका दिसता. सो जायते तरेचे प्रोग्राम आसूंक जाय, कितें कितें आसूंक जाय. सो आनीक आनी जायतें सांगपाचें आहा पूण कांतारान सांगतलो, आतां सगळें हितून सांगलें जायना. फुडलें तुमी ताचें कांतार आयकोंक जाय, ह्या ट्युरिस्टा वयर कितें बरयलां पळय ताणें. गोवा ट्युरिस्ट स्टेट म्हूण आमचो सरकार कोत्ता बोवाव, संवसाराचो लोक पळोवंक येता गोंयचो आमचो स्वभाव. लाखांनी ट्युरिस्ट येतात वेतात आतून पळय कसलोच ना दुबाव, ट्युरिस्ट स्टेट सारकी नितळ आसूंक जाय जाणा जाव. बाब क्लिंट आनी मायकल दोगांयकूय आमचे कार्यावळीन माय मोगाचो येवकार. पयली सुवातेर तुमच्या दुया वयर विस्वासान गात ह्या तियात्रान एक तुमची एंट्री जी आसा जी दुसरेच भाशेची नाचोन येता म्हणटच तुमी, म्हणटच तेजेर तुज्या दुया वयर कितेंय सांगशी? खरें सांगतलो म्हटल्यार हे गाडयेन ती दुयाची बॉडी बरी खुशालकाय आसा आनी दुखूय आसा. सो खुशालकायेन आमी आयल्यात, फुडलें कितें फुडें आमी कितें करताले तें देखून खुशालकायेन आनी उपरांत आमी आमचें दूख कितें तें सांगूंक सुरू केलां. मायकल बाब, हे लिरिक्स कोणाचे? तुजे. म्हणटकूच कित्याक लागून तुका दिसलें हो ह्या टॉपिकाचेर बरोवपाक आनी टॉपिकाचेर सांग. आमी 2-3 तियात्रांत डिसेंट दुय म्हळ्यार हे पाट म्हळ्यार चेंज करुया आमी दोगूय. आनी ताका हांवें एक दीस चोयलो मिंगेल रोडाक केल्लो हिंगा कुट्टाळी कोट्टाळी ती दिसता कांतार नाचोन म्हणटा. हांवें म्हणलें हो कोणता येतलो म्हाका नाचपाक. सो तेजेर हांवें चेंज केले पाटी आमगेले तियात्र आनी लोकां मानून घेयला आनी लोकांक रिपीट घेयले. ओके, कितले पाटी रिपीट जाता तुमी? आज सद्या सेकेंड शो न्हू, एक दोन पाटी, एक पाट गेले मागीर आनीक एक पाटी. दोगूय आमी जोडिना, एकामेकाक सोडिना, गोट आमची इश्टागत. इस्कोलाक आमी गेले, सदांच फेल जाले, शिकपाची आसोंक ना मोग. कातर जागून गेले चेडवांनी दामडायले आमी सुबेज मागतात म्हूण दोस. एक बिजनेस करून गेले दोगूय फोंडान पडले, सोत सांगतात मारिना पोट. बिजनेसाक सुरू करून चिंतले उचोडूंक पावले, दुडू करून काजार जावन दोगांयचे आसले आवडे. ऑलरायट, विस्वासान गाथ ह्या तियात्राक तूंय आयज आयला आनी तूंय एक तियात्रिस्ट म्हणटकच तुका कितें म्हणपा जाय? मिनीन the Bandar हो सदांच आनी कोडेकान तियात्र बरयल्यात. हो एक लेजंडरी डायरेक्टर, सदांच आपले पेनाचो बरो वावर करता आनी तो बरो वावर लोकांक दाखयत आयला आनी बरे देखीचे रितीचे आनी समाजान मुखार जे you know advice सोदता हो बरेपण दाखोवंक सोदता तसले तियात्र सदांच ताणें हाडल्यात. आनी म्हाका चड खोशी जाता की ताणें होय तियात्र आपल्या तेच भाशेन बरोवन हाडला. तियात्र कसो लागला मिनीन दे बांदाराचो? हा, तियात्र तियात्र बरो हांवें अजून चलता बरें, स्टोरी आहा. पयलीं तियात्रा येतालो काय आतां आयजूय येयला तियात्राक? तेगे मिनदे पयलो चोयलो हांव मायराना बारा चोयलो पयलो तियात्र, ते पयलो तियात्र चलो तियात्र मातशें आतां कितें जाला नीव आहा न्हू, जातलो सेटअप जातलो, बट स्टोरी हाडीन आहा बरो. तुका कसो लागलो? बरो लागला. हांव नको तो पयलो जाल्यार पूण आहा ओके. आयच्या आमकां आनी बरी कोतोली, एक्टर बी बरी. मिनीन बाजाराचो तियात्र तुका कसो लागलो? बरो लागलो बाय. वर्सान वर्सा वर्सा तूं तियात्र पळोवपाक येता ताचो? ना, पयलीं येतालें. आतां तियात्राचें कितें लायक जाला तुका? तियात्राची स्टोरी? स्टोरी लायक जाल्या. स्टोरी लायक जाल्या. आनी परत संदी मेळत जाल्यार तूं परत येतली पळोवपाक? येतलें आनी दुसऱ्यांकूय सांगतलें. कसो लागला तियात्र तुका? आहा बरो आहा. ओके, कितें लायक जाला तियात्राचें? कॉमेडी स्टोरी? कॉमेडी आहा म्हणटा तशें करून. स्टोरी? स्टोरी आहा तशें करून. आहा बरो. स्टोरी लायक जाल्या? हय बरी आहा स्टोरी. हय ओके. मिनीन दे बांद्राचो तियात्र कसो लागला? हा हाफ बरो आहा गेला. ओके, तूं पयले फावट येयला वो पयलीं येतालो तियात्राक? हांव सगळे ते चोयत आसता. तुका कसो लागला तियात्र? सुमराचो. ओके, बरो आसा. स्टोरी वायज? स्टोरी आहा बरी. Thank you. मिनीन दे बांदाराचो तियात्र तुका कसो लागला? बरो लागला. ओके, पयले is it तूं ताच्या तियात्राक पयलीं येयल्या काय पयलीं येताली? पयलीं येताली. It's not the first time. Yeah, I used to come first theatre. Yeah. Okay, ताच्यो ओपारी आयकोंक तुका बऱ्यो दिसता? Yeah, I like this, this, all this. Okay. कितें लायक जाला? Story, comedy, what? I like story also and it's comedy part also I like. तुमकां सगल्यांक आयची कार्यावळ पळयतल्यांक चडान चड देव बरें करूं. पळयत रावात प्रुडंट मिडियाचेर चिटचॅट तियात्र. यो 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 गोंयकारा, सांबाळून दवरया आमची परंपरा. प्रुडंट मिडिया घेवन आयल्या चिटचॅट तियात्र रोजमी दायरा.